संतोषाची गीता मी गायता सोम्या हरसून ताचे मुखारता कितलो वर्तो तो देवांचो हरसून पावो जालो मोगान आमकां पोसो कितलो वर्तो तो देवांचो हरसून पावो जालो मोगान आमकां पोसो वंदन तुका मी आस करता तुझी वरवीका मी आस करता तुझ्या वाटेन सोम्या हांव दिसता तुझे कृपेची उकाशिता संतोषाची गीता मी गायता सोम्या हरसून ताचे मुखार येता कितलो वर्तो तो देवांचो हरसून फावो जालो मोगान आमकां पोसो कितलो वर्तो तो देवांचो हरसून फावो जालो मोगान आमकां पोसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि बहिणीनो तुमच्या तुमच्या घरांनी कसरो डब्बो आसा गी कसऱ्याचो डब्बो आसा त्या डब्यान कितें घालतात आनी घालनूच दवरतात गी तो खाली करतात एपडी खाली केल्ल्या उपरांत परत्यान कसरो भरता गी ना भरल्यार तो परत्यान खाली करूंक आसा गी ना मात्र न्ही तो कसरो डब्बो दवरच्या जाग्यार दवरचे वय मू तुमच्या जेवणाच्या मेजार दवरल्यार कितें जाता आनी एक खाण तुमकां खावंक मेळटा वय गी असलें बरें खावंक जायना देखून कसऱ्या डब्बो कोणशांत आसता हेकाय भायर आसता मात्र न्ही हरये पुटी तातूंत कसरो बरोवंत आसता आनी तो कसरो खंय भायर तावन येता की भितर तावन येता आमच्या घरा भितरलोच कसरो वय मू त्याच रितीन आमच्या आत्मीक जिवितांत ती देवाचें उतर आयकतना नाका जाल्लो कसरो आसा जाल्यार त्या कसऱ्या डब्यान घालचो मात्र न्ही कसरो डब्बो खाली केल्ल्या बरी तें कितें पोरणें आसा कितें गरजेचें न्हय आसा तें कान उडोवंक आसा तें उडयनातलें कितें जाता कसरो आनी बरें सांगाता दवरल्यार असलें बरें पाड जाता देखून सो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आयकोन दीस वेताना कसरो डब्बो आमकां कितें जायचें भरोन आमचें न्ही कसरो डब्बो खाली आसल्या बरीत आसाचें म्हळ्यार आमचो आसलो कसरो पुरो खाण कितें जाला आतां कसऱ्या डब्यान खंय गेल्लो सो वय गी हर एका दिसा बरसो कसरोचो डब्बो आतां म्हयन्याक एपटी भरता जावं की बरो भरताना तो काण उडोवंक आनी परत्यान खाली केल्लो हाण दवरूंक आनी खाली जाल्ल्या त्या डब्यान परतें कितें कसरो आसल्यार घालूंक वय मू देखून आमच्या आत्मीक जिवितांत ते तसलो कसरो पत्कार उपार आसा तर देवाचें उतार आयकल्या उपरांत आमच्या मना काळजां कुडी आत्म्यान चिंतना उतरां भोगना आमचें सगळें जिवीत आनी नितळ जावंक ना जाल्यार आमकां विचारया आनी आज परत देवाचें उतार आयकून कितें आमकां गज ना कितें तें पोरणें आनी नव्या सांगता वचना तें काण उडोवन हें नवें आमी सांबाळूंक देवाचो आदर आनी आशिर्वाद करपा मागया आनी जर तर देवाच्या उतरा विरोध आनी देवाच्या कुशे विरोध कितें पाताक आदारलं तर त्या पाताक म्हळ्यार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदुदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदां संपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना सर पददा देव आमची काकळत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो Sumia kaklutka, Sumia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Sumia kaklutka,
सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोदेता देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोन्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोट सोनिया देवा देवाचे शेले तो संसाराचे पानाताय आमची जागृत बापाच्या तुझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र सांगाते देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या भोवमोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता मुखान तुझी खरी वळख तुवें आमकां देवन आज तुझ्या उतरावरील तुवें आमकां धुवन नितळ केलें आनी परत तुझी भुरगीं जावन आनी तुज्या राजाचे वारसदार जावन जियोंक तुवें आमकां वाट दाखयल्या तर तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी जें कितें जिवीत तुका मानता तसलें जिवीत जियोंक तूं आमकां दारेण कृपा दी हे मागणें आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. कोरिंथकारांक बरयल्ले पयले पत्र अध्याय 4 वोळ 1-5. क्रिस्ताचे धर्मदूत क्रिस्ताचे सेवक आनी देवाच्या घराचे कारभारी म्हूण लोकांक आमकां लेखीजे. जर एकल्याक कारभारपण दिजय तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय. पूण म्हजे सुविशान सांगचे जाल्यार हांव तुमी करतात ते जरतेचे जावं मनशाच्या खंयच्याय नीती सभेचे तीर्पाचे जावं कांयच परवा करिना. म्हजे अंतस्करण म्हजेर गुन्यांव मांडिना हे नीज तरी हाचे वरवीं हांव गुन्यांवीण म्हूण जायना. म्हजे जर्ती करतलो एकलोच सोमी देखून वेळ काबार जावच्या आदी सोमी परत येता पर्यंत कोणाची तुमी जर्ती करची न्हय. तो येवन काळोखांत लिपोवन आसलेले उजवाडा हाडटलो आनी मनशाच्या अंतस्करणांतले गूट परगट करतलो. तवळ हरेकल्यांक फावो जाल्ली होगळीक देवा तावनूच मेळटली. देवाचे उतार हे देवाचे ओडपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतार तुझे सोम्या दिवो मोजा बेटा प्रकाश वांको मोजा दिसवाट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभवर्तमान आनी आवस्वर 5 वोळ 33-39 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 5 verses 33-39. उपासा विशयांतले सवाल आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें जो आमची शिस्त तवळ तवळ उपास करून मागणें करतात
आनी परिजेवांचे शिसी तशेंच करतात. पूण तुजे शीस खातात आनी पियेतात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, काजाराच्या वोवळ्यांक होरेत सांगाता आसतना तुमी उपाशींक घालशात वे. होरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी त्या दिसांनी ते उपास करतले. नवे आनी पोरणे उपरांत ही एक ओपारी तो तांकां सांगी लागलो, कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हणून नवे लुगाट पिंजून कुटके करिना. तशें करीत बी जाल्यार नवे लुगाट तो पिंजून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना. तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या सामड्या चिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान सामडीं पुडटात, वायन पाजरोन वता आनी सामडीं पाड जातात. देखून नवो वायन नव्या सामड्या चिलांनी बरी जाय. तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना. पोरनोच बरो म्हूण तो म्हणटा. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. नवो वायन पोरण्या चिलांत भरिनात, ह्या पोरनो वायन नव्या चिलांनी भरिनात. देखूनच आज देवाचें उतर आयकून जें कितें पोरणें आसा तें सांडून जें कितें नवें आसा तें नव्या चिलांनी भरून घेवंक कशी वरया. देवाचें उतर आयकून एका काजारी जोड्यान एक फ्लॅट घेतले. फ्लॅटांत येवन रावल्या उपरांत एक दीस सकाळीं उठून फ्लॅटांतल्या त्या जनेलांतल्यान ताजी बायल भायर पळयता. शेजारच्या घरा टॅरसार उस्तर सुकात घाल्लें आसता आनी सुकात घाल्लें तें उस्तर पळोवन ही घोवा कडेन येवन म्हणटा, त्या बायलेक सारकें उस्तर उमळूंक येना पळय, उमळून घालां जाल्यार उस्तर कितलें मेळ्ळें दिसता पळय. सदांय वचून त्या जनेला लागीं वचून त्या शेजारच्या घरा वचून तीण पळयता आनी उमळलेलें उस्तर नितळ जावना म्हणून येवन घोवाक सांगता. एक दीस, 2 दीस, 6 दीस सांगल्या उपरांत एक दीस बायलेक कळीत नासतनाच घोवान कितें केलें, बायलेक म्हणलें आज वचून पळय सारकें उमळ लागीं नांगी पळय. तरी बायल धांवता जनेला लागीं आनी जनेलांतल्यान पळोवन म्हणटा, आज जाल्यार बरें करून उमळलां, भोवशेक घोवान ताका बरें शिकयलां जावं पुरो म्हणटा. ते दाळ आजो घोव म्हणटा, ताज्या घोवान बरें शिकयलां न्ही, तेगे दाळ बरें तुंबळटा. आज सकाळीं पयलें उठून हांवें जनेलां नितळ केल्यांत, जनेलांतली धूळ हांवें पुसून काडल्या, देखून आमची जनेलां नितळ आसात. देखून नितळ जनेलांतल्यान तूं तांचे उस्तर पळयता देखून तांचे उस्तरी नितळ दिसता. समजलें गी? आणकी गुंड्यान शिकून जाय गी? अर्थ कितें? अर्थ कितें? हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, इस्कॉलांत क्लास टिचर थंय पाठ शिकयतना घाण येता ताका. कलेक घाण येता. घाण येताना भुरग्यां अशें वचून सकट भुरग्यांचे सॉक्स वचून परीक्षा करता. एका भुरग्याचे सॉक्स इतले घाणटात गे, ताका जोर करता आनी म्हणटा, मेळ्ळे सॉक्स घालून आयलाय बसलाय घाणटात, फाल्यां येताना मेळ्ळे कान आनी नवे घालून ये म्हणटा. जायत म्हणून भुरगो घरा येता. दुसऱ्या दिसा परत्यान पाठां करतना आदल्या दिसा बरी परत्यान घाण येता. घाण येताना परत्यान टिचर दुबाव जाता, आज कोण हें? काल ताका हांवें सांगलां, आज कोण मेळ्ळे सॉक्स घालून आयला म्हणून परीक्षा करतना सगळ्यांचे सॉक्स नितळ आसात. ते घाण खंय जावन येता म्हूण पळयतना याच भुरग्या जावन येता. घाण खंयची रे? आज पोरणे घालून आयल्या रे? ना टिचर नवें उमळलेले घालून आयला. मागीर घाण खंयची? आनी काय पोरणे म्हज्या बोल्सांत आसात म्हणालो. पोरणे खंय आसात? नवें घेवन बसला पोरणे घेवन सांगात वेता गी. देखून आज भावा भयणीनो, पयल्या वाचपांत आमी आयकोवें, कोरिंथांकारां बरोवन सांग पावल कितें सांगूंक खुशी व्हरता. अवस्वर 4 आनी वळी
1:5. क्रिस्ताचे धर्मदूत. आम्ही कोणाचे धर्मदूत? आता धर्मदूत म्हळ्यार कितें? धर्म प्रचारक वय मू मता प्रचार वय गी. कोणाचे धर्मदूत आमी? कोणाक परगट करचे खातीर आमी धर्मदूत? कोणाक परगट करचे खातीर आमी शिस? पयले मतीन कसया. कालच्या दिसा हांवें तुमकां सांगलां जेजून आपणाचे शिस जावंक पयले, आपणाचो फटलो करूंक पयले. वय मू कालच्या शुभ वर्तमान आमी आयकला. ताचे शिस जावं, ताचे शिस जायचे जाल्यार आमी ताका बरें सारकें वळखपाचें भाव. ताका वळखल्यार मात्र आमी ताका विश्वास. आमी ताका वळखना जाल्यार आमी ताका खंडीत विश्वासी रावना. तुम्ही हांगा आसले 7th आसले, ह्या 7th म्हणजे सांगात सेवा करतना तुम्ही म्हाका वळखल्या शिवाय म्हजी सेवा कितें म्हणलें तुमकां कळिल्ल्या शिवाय तुमी विश्वासी रावंक जायना. ना म्हाका विश्वासी न्ही त्या सेवेक. तशेंच सांगा क्रिस्ताचे धर्मदूत म्हणटाना कितें सांगूंक कशी व्हरता ऐका. क्रिस्ताचे सेवक आणि देवाच्या घराचे कारभारी. देवाच्या घराचे कारभारी. क्रिस्ता मरी पात कोणाक तयार करूंक? देवाच्या घराचे कारभारी. खाली हांवें सांगलां क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या शिवाय आमी देवाचे जायना. क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या शिवाय आमी बापाचे जायना. कित्याक जेजून म्हणला न्ही की जोन्स वंजलावस्वर 14 जॉन चॅप्टर 14:6 जेजून कितें म्हणा? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट सत आनी हांवूच सत आनी हांवूच जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापा सरशी वसूंक जायना. कितें म्हणा? ताजे मारिफात गेल्या शिवाय देखून तुमी साजे बलिदाना वेळा आमी म्हणटा त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर पदवेदार बापा सर वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन तुम्ही म्हणा. विंगड करून जायना भाव भयणीनो. क्रिस्ताचे धर्मदूत जावन आमी लोकांक देवाच्या घराण्याचे कितें करूंक आसा? क्रिस्ताचे सेवक आणि देवाच्या घराचे कारभारी. देवाच्या राजा खातीर वावुरचे. देखून जेजू म्हणा न्ही माथ्या वचवंजला वचवर 9:30-7 बेळें दैत्य आसा. देखून जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतान वावराडी धाडच्याक मागा. हे वावराडी पिकाचो धनी कोण? सरस्पर देव. देखून जेजू कितें म्हणटा? पिकाच्या धन्या लागीं तुमी मागा. हें पिकावळ इतलें आसा वावर करूंक. आतां वावर करतले न्ही कशें करीचे? आतां आयकलें न्ही क्रिस्ताचे सेवक जावन देवाच्या घराचे कारभारी जावन आमी वावर करीचे. आनी कशें वावर करचो? जर एकल्याक कारभारपण दिसय तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय. कोणाक विश्वासी? आपयल्ल्याक विश्वासी, विसलेल्याक विश्वासी. तुका कोणें आपयलां, कोणें तुका विसलां ताका तुवें विश्वासी रावसी. आतां कालच्या शिकवण्यांत जेजून कोणाक विसलें? कोणें विसलें? जुआंवक या जाकोबाक पेद्रूक या आंद्रेक कोणें विसलें? तर तांणी कोणाक विश्वासी रावचे? देखून देवाचे राजाचे कारभारपण चलायचे जाल्यार पयले आमी जेजूक विश्वासी रावचे. देखून हांवें म्हळें करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपासी, करतो म्हाका दादोशी,
करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी. देखून विश्वासी कारभारपण दिसय जाल्यार त्या मनशान कितें जायचे विश्वासी मनीस जावंक जाय. पूण मुजेस विशयान सांगचें आतां पळया न्ही सांग पॉल कितें म्हणटा ताजे विशयान तो उलयता. कितें म्हणटा मुजेस विशयान सांगचें तर हांव तुमी करतात ते जटतेची जावं मनशाच्या खंयच्याय नितीसभाचे तिरपाची जावं कांयच परवा करिना. आतां पावल कोणाक विश्वासी नीती सभेक विश्वासी गी धर्म सभेक विश्वासी गी या ताच्या पयलींच्या पळय जिवितांत तो आसलो कोणा कडेन गेल्लो तो अधिकार पत्रांक घेवंक सिनागोगाच्या अधिकाऱ्या लागीं गेल्लो वय मग पयलींच्या ताच्या जिवितांत संवसारी जिवितांत कोणाक तो विश्वासी आसलो पण आतां कोणाक विश्वासी. कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां वचो 11 आनी वळी 1 कितें म्हणटा 1 Corinthians chapter 11 verse 1. देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. पळया न्ही कितें म्हणटा जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. कोणाक विश्वासी तो क्रिस्ताक विश्वासी तो पाटलाव करता जेजूचो आनी क्रिस्ता संपूर्ण तरेन तो विश्वासी देखून तो म्हणटा तुमी म्हजो हें गरजेचें. आमी क्रिस्ताक विश्वासी ना जाल्यार हेरां आमचो पाटलाव केल्यार कांय फरक पडना बाब. सभा जाण आसात सभेंत आसात जायते सभात आनी तांणी काडल्यात ना ते जेजूक विश्वासी देखून ते कितें करतात आशेतात तांचे पाटलाव धरून तांकां विश्वासी रावचे म्हण ना रावनात. जेजूक विश्वासी रावल्यार मात्र तुजे सांगता हेर विश्वासी रावन जेजूची सेवा करूंक शकतात. आमी जेजू तांचो पयस गेल्यार देखून जेजूक विश्वासी रावलेल्या वेळार कोणी कितें म्हळ्यार तुका कांय परवा ना. तो म्हणटा म्हाका हेरांच्या जडतेची कांयच परवा ना. आतां सगळो संवसार म्हजेर उपराटल्यार म्हाका कांय परवा ना. कित्याक कोणाक हांवें घट्ट धरला कोणे म्हाका घट्ट धरला हें गरजेचें. कित्याक मागीर आमकां आयको मेळटलें तुजी म्हजी आमची जडती करची कोणें बापांनी मुखार आयकता जेजून कोणी कितली जडती करून कांय फरक पडना कोणी कितली टिका करून कांय फरक पडना. कित्याक मुखार सांग पावल म्हणटा म्हजीच लेगून हांव जडती करिना. तूं ताजीच जडती करिना. तुवें जेजूक विश्वासी रावल्यार तुवें तुजी जडती करची गरज ना. तुजी जडती करतले क्लास तूं विश्वासी गी ना गे म्हणून. जेजू बापाक विश्वासी रावलो गी ना बापान ताजे विशयान कितें म्हळें ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका. त्याच भशेन तुवें जेजूक विश्वासपणान ताची सेवा केली. जेजू कितें म्हणटा ओ म्हजो मोगाचो ओ म्हाका मनवाला. आज तें आयकूंक आमी कशी वरीची कोणी कितें कितली जडती करून दी. सांग पावल म्हणटा आपूण आपणाचीच जडती करिना म्हजें अंतस्कन म्हजेर गुन्यांव मांडिना हे नीज. केदाळ गुन्यांव मांडिना. तूं खरेंच जेजूक विश्वासी रावल्यार तुजें अंतस्कन तुका गुन्यांव मांडिना. तूं देवाची खुशी करता जाल्यार खंडी जावन तुजें अंतस्कन तुका गुन्यांव मांडिना. पूण तूं तुजीच खुशी करताय जाल्यार खंडी जावन तुजें अंतस्कन तुका गुन्यांव मांडटा. तुज्या एकवटान तूं ना जाल्यार खंडी जावन तुजें अंतस्कन तुका गुन्यांवकार मांडटा. रोमाकारां बरयल्या पत्रां 8:1 कितें म्हणटा Romans chapter 8 verse 1. तर जेजू क्रिस्ताचे एकवटान जियेतल्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना. गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना. आतां जेजूच्या एकवटान जियोचें म्हळ्यार कितें मागीर तुमकां समजतलें पोरणें सगळें गेलां सगळें नवें जालां. खरेंच तुज्या जेजूच्या एकवटान तूं आसा जाल्यार पोरणें खंयचेंय तुका मतीक
येना कितें म्हणटा उडासाक येना तें गेलां वळून गेलां उस्तरून पडल्या उपरांत पळय कशें मेळ्ळें तूं वळून गेलां तें कितें वाचलें जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतेल्यांक एकवटांत जियेतेल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाबना हें गरजेचें जेजूच्या एकवटांत वन इन क्रायस्ट हांव म्हज्या जेजूच्या एकवटांत आसता काल तेंच तुमकां उक्त्यान सांगलां हांव क्रिस्त आसो आनी क्रिस्त देव आसो आमी क्रिस्ताचें जाल्यार क्रिस्त देव आसो जाल्यार आमी कोणाचें जाता आमी हांगा उरता न्ही ताणें आमकां हेलांगिना ताचें सांगता बापा समोर ताणें आमकां वेलांगिना दवरलांगिना देखून जाया क्रिस्ताची न्ही क्रिस्तांव आमच्या इंग्लंडांत हांव काल सांगलां न्ही 50% लोक देव आसा म्हण पत्यान आनी उरलेल्या 50%आंत 37% क्रिस्तांव पूण क्रिस्ताक वळखना आनी आमच्या युकेंतावन इंग्लंडांतावन काल राती आयल्यान 10 वरार बावा लेरी आनी ताजी पतीन आनी ताजो पूत आनी धू आनी ताजो इश्ट देखून हांगा आयल्यात इंग्लंडान ना ती हांवें व्हिडिओ पळयलो नो मोर यू कॅन से UK इज क्रिश्चन कंट्री ह्या फुडां इंग्लंड क्रिस्तांव देश म्हणूंकूच जायना म्हणटात कित्याक म्हळ्यार उरल्या त्या 50%आंत कितलोसो पर्संटेज मुस्लीम लोक आसा आनी कितलोसो क्रिस्तांव आसा पूण क्रिस्ताक सत्मान दिनातलो पूण हांव आनी तूं आमी बागी कित्याक तुजें म्हणजे आमचें जिवीत कोणाचेर बांदून हाडलां कोलोसेकारान सांगल्या बरी पौलान अवस्व 2 वळ 6 आनी 7 कितें म्हणटा कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 क्रिस्त जेजूक न्ही कोणायकी न्ही कोणायकी न्ही सांता सांतिनेक न्ही खंयच्या सेवकाक संवसारांत जियेत आसतना हांगासर ह्या पृथ्वीर भुमीचेर क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार तुजो सोमी म्हूण स्विकार कर तुजो सोमी म्हजो सोमी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो जीव दिल्लो मोग दिल्लो म्हाका तासो केल्लो एकलोस म्हजो सोमी एकलोस म्हजो धनी क्रिस्ता जेजूक तुजो सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून स्वीकार तुवें केलाय देखून ताचे सवय जियोंक फुडें सर ताचे सवय ताचे संगी जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या तुमकां शिकयलेल्या त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर जेजू तें रोमोन दवरा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा भावार्थान थीर रावा आनी तुमचो भावार्थाचेर दोन त्या भावार्थान थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाय आनी ह्या जेजूच्या एकवटांत आसतना सदांच सरस्परा देवाक दिनवाशी जाय पळया न्ही असलें भाग अशें जी येता जाल्यार तुका तुज्या अंतस्करण गुन्यांवकार करिना अशें तूं क्रिस्ताच्या एकवटांत आसून क्रिस्ताच्या मोगांत तूं जियेता जाल्यार जेजूच्या मोगांत रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक पावता शांतेच्या देखून कोण जाय की जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात भाव भयणीनो तांकां ह्या तिका ह्या ताका गुन्यांवकार ह्या गुन्यांवकार म्हणलें पायसाल लाभाना देखूनच सांव पावल म्हणटा आतां वाच तरी हाचे वरवीं हांव गुन्यांवावीण म्हूण जायना म्हजी जडती करतलो एकलोच देखून हांवें म्हजें थंय गुन्यांव ना म्हळ्यार म्हजी जडती करतलो एकलो आसा ते आमी विसरूनच आमी हंकारी जावनच आमी दीस वेता वेता कालते जाताना जेचे कोर्टांत रावल्यार आमी सारकीं आसा ना गे म्हणून कशें जेजूक शांत बापान सांगलें हो म्हजो पोत हो म्हजो मोगो आसा पोत हो म्हाका मानवाला त्याच भशेन जेजून तुजे विशयांत तुका वळखून तुजी जप्ती करूंक एकलो आसा म्हणटा कोण तो सोमी
म्हजी झडती करतलो एकलो कोण सोमी म्हणटा तो म्हळ्यार जेजू मागीर फाटी थंयसर आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलान गी न्ही जुवांच्या वांजेलांत अवसर 5 आनी वळ 17 तावन 23 पर्यंत आयकुया जुवांचो वांजेला अवसर 5 वळ 17 तावन 23 पर्यंत जॉन चॅप्टर 5 वर्सेस 17 to 23 पूण जेजून तांकां जाप दिली म्हजो बाप सदां निंत वावुरता म्हजो बाप वावुरता हांवी तसोच वावुरता हांव वावुरता कोणा खातीर वावुरता जेजू संवसारा खातीर की कोरें पिकासकान येवन वावुरतालो की या ताच्या पस्क्या बापाय बरी जुजे बरी इरणे आनी सुत्तेगान येवन वावुरतालो की वडोल कितें आयकलें आमी देवाच्या घराचे कारभारपण म्हजो बाप वावुरता आनी त्याच भाशेन हांवी तसोच वावुरता हांव बापा बरीच वावुरता ह्या पसोत ताका जिवेशी मारी जाय म्हणलें सुदैवांचे हट पळया न्ही गी हांगा जेजू बापाक सरी समान करता देखून जुदेव ताका धरण मारूंक कुशी व्हरतात जाल्यार मुखार कितें जाता कारण तो साबताचो कायदो मोडटलो मात्र न्ही देव आपणाचो बाप म्हणून सांगितले पळय देवाक आपणाचो बाप म्हणटालो म्हणून जुदेव ताचेर उपराटल्यात जेजून म्हणल्यार सूख आसा जेजून म्हणल्यार सूख आसा जुदेव ताका कित्याक मारतात मुखली वळ कितें म्हणटा जेजून तांकां हे परी जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता बाप कितें करता ते पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना जे बाप करता तेंच पूत ही करता बाप कितें करता तेंच पूत करता आपलेच तकी तो कांयच करूंक शकना कितें बाप करता तेंच पूत करता कित्याक मुखली वळ कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता ते सकट पुताक दाखयता कित्याक बाप पुताचो करो मोग करता मात न्ही आपणाकच संपूर्ण तरान बाप पुताक दाखयता या कळयता आनी की वर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो वर्त्यो करण्यो तो तुका दाखयतलो तवळ तुमी आजा पावतल्यात कशें बाप मेल्ल्यांक कुटोवन जीव दिता तशेंच पूत आपणाक जाय तांकां जीव दिता पळया न्ही बापय जीव दिता आनी जेजू म्हणटा पूती जीव दिता ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जडती करिना जडती करचे सगळे हक ताणें पुताक सोड दिला बाप कोणाचीच जडती करिना ती पदवी कोणाक दिल्या तो अधिकार कोणाक दिल्या देवाचे उतार सांगता जेजू सांगता बाप कोणाची जडती करिना जडती करचे सगळे हक्क ताणें पुताक सोड दिला तरी हांगा सांपावल कितें म्हणटा हांव म्हजी जडती करिना पूण म्हजी जडती करतलो एकलो आसा आनी तो कोण सोमी आनी हांगा कितें म्हणटा जेजू बाप कोणाचीच जडती करिना जडती करचे सगळे हक्क ताणें पुताक सोड दिला मुखली वळ सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जई म्हूण बापाची खुशी कितें कशी व्हरता बाप सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जई म्हूण बापाची खुशी कोणाची खुशी फादर खुशी न्ही सोमेस्तांनी बापाक कितलो मान दिला तितलोच मान पुताकी दी जई म्हणून बापाची खुशी कित्याक बाप आनी पूत ते दोग न्ही ते एकच त्या 6 वरांत वळ 30 वास जॉन 10 वर्स 30 वास जॉन 10 वर्स 30 हांव आनी बाप एकच आतां हांगा बापाक दिल्लो मान पुताकी कित्याक दिजे आतां बापाक दिल्लोच तो मान पुताकी दिजे ती वळ परत्यान वास सांगा पाटी जॉन 5 वर्स 21 गे सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जई म्हूण बापाची खुशी जितलो मान बापाक आमी म्हणटा मानानी महिमा जावं तुका सोमिया अर्गास्तो ते तुका आतां आनी सदां मानानी महिमा जावं तुका सोमिया अर्गास्तो ते तुका आतां आनी सदां वंदिता वर्णिता नावाडटा तुका प्रणाम करता वंदिता वर्णिता नावाडटा
तुका प्रणाम करता. आणि उपरांत मुखली वळ वास 23 पर्यंत. देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना. हा कोण पुताक मान देना तो ताका धाडलेल्या ताका धाडलेल्याक बापाकी मान दिना. जितलो मान बापाक तितलो मान पुताक. देखून आमी म्हणटा न मान बापा न मान पुता न मान जिताक त्रिएक देवा. न मान बापा न मान पुता न मान स्पिरिता त्रिएक देवा. तोळे उबारून तांकां नावाड्या व्हडा संतोसा सगळ्यांक कळव्या. ताळे उबारून तांकां नावाड्या तोसा सगळ्यांक कळव्या. मोगासो बाळसो गुरतवो ते गासो सर्वांक गरजेसो एकवट मोगासो तो बाळसो गुटवो ते गासो. कोरिंगारां बरयल्ल्या पत्रांत आवसो 13 कित्याक सांपावल हर एका ताज्या पत्रां उपरांत निमाणें कित्याक अशें तो कितें करता सगळ्यांक त्या त्या पवित्र सभेक प्रणाम करता नामान करता आनी कितें तांकां आशिर्वाद दिता. 1 Corinthians chapter 13 and verse 13. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवे आसो. देवा सोमोग तुमचे सवे आसो. आनी पवित्र आत्म्याचो एक पवित्र आत्म्याचो हवे तुमचो एकवट आसो. तुमचे सवे आसो. कित्याक आसो ह्यो सोम्याच्या एकवटांत आसचें गरजेचें भाव भयणीनो. सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार मात्र आमी बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसा. ताचे मारी पात आमी बापा सवे पुता सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे एकवट जोडटा. आज वो एकवट गरजेचो. नाजाल्यार आमचें कितें आसा आज नाजाल्यार आसा तुमी आयकलां न्हू पुरो थोडो खाली देव देव तुमी येवो विटनेस खाली तांकां देव मात जेजू खंय सरिना. थोडे खाली बिलीवर्स खाली बिलीव ओनली इन जीसस. थोडे पेंटेकोस्टल तांकां खाली पवित्रात्म आनी थोडे आसा 7th day एडवेंटिस्ट म्हण तांकां दुसरें तांचो देय दुसरो. आनी थोडे न्यू लायफाचे आसा तांकां खाली जेजू मात्र. आज भाव भयणीनो आमी संपूर्ण तरान अशें बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसल्या मात्र शांती तुका समाधान तुका संतोष तुका मोग तुका बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान देखून जेजून आपल्या शिसांक सांगलें माथ्यू वांजेला 28 आनी 18 आनी 19 मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18-19 जेजू कितें म्हणालो. जेजू लागीं तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी सोमेस्त पर्जांचे शिस करा. सगळी पदवी बापान पुताक दिल्या. सगळी पदवी बापान पुताक दिल्या. देखून आमी म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुजी सोमिया जावं तुका दोनिया जावं तुका क्रिस्ता. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दोनिया जावं तुका क्रिस्ता. सगळी पदवी बापान देवान म्हाका दिल्या. देखून वसा आनी सोमेस्त पर्जांचे शिस करा. बापाचे नवी आनी पुताचे नवी आनी पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया. कित्याक काले बापाच्या नांवान दिल्या पावना. कित्याक पुताच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान पवित्र स्नान जायचे. बापान म्हाका रचला पूण पुताक ताणें धाडला. कित्याक आनी पूत सोडून सर्गा सोडून गेला. पवित्र आत्म्याक ताणें तुका म्हाका आमकां दिला मजत जावन कित्याक आमकां संपूर्ण सताक बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसचें गरजेचें. एकवट जोड दिता वो एकवट बापा सवें वो एकवट पवित्र आत्म्या सवें जोड दिता जेजू भाव भयण. देखून जेजूच्या एकवटांत आसचें.
आता पवित्र मग आमकां जाय जाल्यार कसो येता जेजुवीन येता की जेजूस मारिपात येता जो असं म्हणजे वर्स 14:15 म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां दितलो आनी तो तुमच्या सांगता सदां काळ रावतलो ऐका जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 तुम्ही म्हजो मोग करतात कोणाचो मोग करीचे कोणाचो मोग करीचे मोग करचो म्हळ्यार कितें तुम्ही म्हजो मोग करतात वय जाल्यार आय लव यू जीसस म्हळ्यार पावना म्हजे उपादेश तुम्ही पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो खरेंच देवाचे उतार आयकून देवाचे उपादेश म्हळ्यार जेजून कशें आमकां दाखोवन दिला ताच्या मनशा रुपार येवन जिवीत मनशाचें जिवीत कशें तो जियेला पातकावेने आई बावेने कातावेने निर्दोशी वय की न्ही जेजू पातकी की भाग्यवंत सांगा जेजू पातकी की भाग्यवंत जेजू थंय पयतपण आसा की या ना म्हणटली कोणी आसल्यार हात उबार कित्याक देवाचें उतार सांगता जुवांचें पयलें पत्र अवस्व 3 आनी वळू ऐका 5 आनी 6 कितें म्हणटा पाताक काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात ताचे थंय कसलेंच पाताक ना कितें म्हणटा देवाचें उतार जेजू थंय कसलेंच पाताक ना हांगा ती बावर्ताची साख दितना एक दीस पातका विशयान हांगा सांगून रेनिटानी एक तुमकां दिल्लें उतार उडास आसा की तुजी म्हजी आमची पातकां खाण उडयल्यान कोणें म्हणलें ताणें एक उतार सांगलें गोत्ता की खबर आसा तुमकां उडास आसा की कितें सांगलें पेदूचें पयलें पत्र अवस्व 1:18 आनी 19 कितें सांगलें ताणें तुजें म्हजें आमचें पाताक पुर्वज जाता देवान आयिल्लें सगळें मेळ्ळें कोणें खाण उडयलां पुर्वज जाता देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतलें तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणा सोडयल्लें कोणें अशें सोडयिल्लें रुपयान भांगारान वा नास जातल्या मालान न्ही बगार आई बावीन आनी कतावीन जेल्लेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान तर जेजू पवित्र वय की न्ही भाग्यवंत वय की न्ही देवाचे उतर खाली ऐकल्या पावना बाबीनो ह्या जेजूच्या एकवटांत येचे जाल्यार ही सगळीं सतां तुम्ही मानून घेतल्यार मात नांदर जायना हांव एक उतार मानून घेता उरलीं पुरो हांव सोड चडटा म्हळ्यार जायना देखून बाप खुशी व्हरता पयिल्लें धाडलेल्याक आतां बापाची खुशी कितें अवस्व जुवांस म्हणजे अवस्व 6:29 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 29 बाप कितें खुशी व्हरता जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्या तुम्ही सत मानदिसे हिस्स ताका मानता ती करनी हिस्स ताका मानता ती करनी कोणाक बापाक मानता ती करनी जेजूक सत माना उरल्याक हांव सत माना म्हूण सांगना उरल्यांक सोडा तुमी तांकां चेटल्याक आसून दित देखून तूं जेजून कितल्या जाग्यार सांगला जो कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यारी तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा हांव सत म्हळ्यार कोणें सांगा म्हजो ताळो तुमी आयकला तुमी 7 जाणां जातले आतां 7 तुमकां सुट्टात दितले म्हळ्यार कोणें आज भावनी घट्ट देवाच्या सोम्याच्या एकवटांत आसचे त्या ताळ मात्र उरले आमचे मेळ्ळे कसो तो निष्कळंक निर्दोशी आई बाबीन कातावीन भाग्यवंत पवित्र नितळ निष्कळ निर्मळ तशें जेजूच्या एकवटांत आयल्या मात्र आमचो कचरा डब्बो आसलो क्लीन जावन तो डब्बो मागीर आमकां कचऱ्या डब्याची गरज ना मागीर सांपावला बरी आमी म्हणूंक शकता जी येता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हज्या थंयची येता आतां फाटी खंयसर रावयलें तुवें थंय देखून वेळ काबार जावचे आदीं सोमी परत येता पर्यंत कोणाची तुमी जडती करची न्हय कोणाची जडती तुमी करची ना जडती करूंक सोम्याक सोडा कित्याक जडती ताणें करची पेल्याची जडती कोणाका तुजी जडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव माननात देव तुजेर गुन्यांव मान पेल्याची जडती कोणाका तुजी जडती जावची ना पेल्याचेर गुन्यांव माननाका देव तुजेर गुन्यांव ते मागीर पाटये मातेवस वांजेला अवस्वर 7 वळ 1-3 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 7 and verse 1-3 जेजून कितें म्हळें हेरांची जडती करूंक वचना कित्याक तें काम ताचें जेजूचें तुजी म्हजी ह्या हेरांची जडती करचें काम जेजूचें देखून तो त्या प्रद्वार आदारलेल्या स्त्रीक जेजू सरशी हाडलें त्या प्रद्वार आदारलेल्या स्त्रीक जर जेजू सरशी हाडलें तिची जडती करूंक
जाल्यार जेजून त्या दळा तिची जडती करूं ना, बरला तांची जडती केली. तुमच्या पैकी कोणी पाताक नातलेलो आसा जाल्यार तो पयल्लो, आनी कोण पयल्लो गेल्लो? मालगडो आजो, तो पयल्लो गेलो. पूण हांगा जेजू सांगता तें काम तुजें आनी म्हजें आमचें न्ही. हेरांची जडती करूंक वचनाका, हेरांची जडती करूंक वचनाकात. ते दळा तुमची जडती जावची, तुमची जडती जावची ना. कित्याक जे परी तुम्ही हेरांची जडती करतात ते परी तुमची जडती देव करतो. देव करतलो. देखा तुझी म्हजी आमची हर एकल्याची जडती कोण करतलो? देव करतलो. नाही, देव आपल्या पुताक ताणें अधिकार दिला वय मू. देव करतलो म्हळ्यार कोणा मारिपात, कोणा बसयतलो त्या जजमेंटाच्या सिटीचेर. आसा न्ही गे, कोण सांगतलो? सिंहासनार बस म्हणटालो येयात येयात तुमी विचून काडल्यानो, बघा तुमी संतोष म्हज्या तयार केला तुमकां वर्त्या संतोष, अधीन दिला तुमच्या वर्त्या. तशेंच उरल्यांक कितें म्हणटालो? म्हज्या तावन ती वळ वास न्ही ती. माथ्या सुवांजेला वचवर 25 आनी वळ 40 आनी 1 गी. तो उरल्यांक सांगतालो कितें सांगतालो? मॅथ्यू 25 वर्स. आपल्या दाव्याक असलेल्यांक तो म्हणतो, दाव्याक असलेल्यांक तो म्हणटालो असा म्हज्या दोळ्या, असा म्हज्या दोळ्या मुकले, शिराप पडलेल्या न्हू देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यान. जडती म्हळ्यार जडती म्हळ्यार भाव भयणी आपणाक वळखाल्ल्यांक, आपणाच्या एकवटांत असलेल्यांक तो म्हणटालो येयात येयात म्हज्या बापान तयार केल्ल्या म्हज्या बापाच्या गोपांत. पूण ताका वळख नातले, ताका सत्माने नातले, ताच्या एकवटान नातलेल्यांक तो म्हणटालो चला त्या सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या त्या ससण्याच्या उज्याक. हांवें सांगलां तुमकां हांगा, ह्या संवसारांत आसतना आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार, ह्या संवसारांत आसतना आमी जेजूच्या एकवटांत आसा जाल्यार, जेजून आपणायल्लें तेंचें जिवीत आमी आपणायलां तर, जेजून आपणायल्लो मोग आमी आपणायला तर, जेजून आपणायल्ली ती कृपा आमी आपणायल्या तर, तांतू आसा संपून काय. कित्याक देवान मनीस संवसाराक हेजें पडलें? कित्याक आतां जेजू संवसाराक येयल्लो? कित्याक येयल्लो? तुका आनी म्हाका आमकां पातकांतावन सुटका दिवंक संवसाराक आयिल्लो, सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. पातकांत सुटका दिवंक संवसाराक आयिल्लो, सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया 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 हाल. कालच्या दनपारच्या शिकोवन येते बाबा एंड्रून सांगला जेजू आयलो संवसारांत कित्या खातीर? पातक्यांक पातक्यांक तांचे पातकां दाखोवन ते पातकी जिनी बदलून सर्गींची वाट दाखोवंक वय की न्ही. आतां पातकाच्या बॉक्सांनी खंय केदनान जोडटा आमी. देवाचे उतर आमी स्विकार केला, पूण पातकाच्या बॉक्सांनी आमी केदाळा जोडटा. केदाळा म्हजे खातीर म्हजे पासो म्हजो जेजू कोरसार मेलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें. ही आमी सत मानिना जाल्यार आमकां सुटका आसा गे. म्हज्या जेजू म्हजे खातीर रगत वारोवना म्हणून हांवें सत मानिना जाल्यार म्हाका सुटका आसा. ते सुटका तुका आनी म्हाका आमकां खंय आसा? हेब्रां पयल्या पत्रां 10:11 सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर जेजून हर एक याजक दिसपडते आपले मणियारपण चलयता आनी परत्यान तिनस बलिदानां भेटयता. तरी बलिदानांक
पाप काटची सकत असना केवळ देवाचे उतार ऐकायला देवाच्या उतरावं बरी ऐकून तुझी आणि म्हणजे जिनी बदलाचे जिनी बदलचे म्हळ्यार जेजू मोकरी जे जेचे उपाय समी पळेचे वय मग त्या दाळा मात्र आमच्या पातकाच्या बॉक्सान आमकां जेजून 2 दिला म्हणून आम्ही सांगेत जेजूस स्वामी म्हणून तुझ्या वंठान तू सारशे जाल्यार वय मग जेजूस स्वामी म्हळ्यार कितें सोडवून धार सोडयल्लो आनी कशें सोडयलां अशें सोडयल्लें मोलादीक रुपया भांगारान न्ही अशें सोडयल्लें आई बाबेन कातावेन शेळयेच्या तर तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां कोणें आमच्या पाताक धुवन काडलां कोणें खाली देवाचे उतार ऐकून देवाचे उतार मात्र सत मारल्या पावना देवाच्या उतरा मुखांतर हाका धाडलेले हाका आमी सत मारचे ती मानता ताका बापाक मानता ती करणी देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या क्लास पुताक तर जेजू कोण जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमी आमा पातक्यासो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पातक्यासो जेजू देवासो पूत आमी ना आमी देवाची भुरगीं वय गे आमी देवातान जल्माल्या आमी देवातान जल्माल्या देवान आदांक एक रसले वय आमकां जेजू देवातान बापातान जल्माला आमी बापातान जल्मोंक ना बदलाक मनशाक रसलो आनी ताच्या नाकाच्या पोडांनी देवान आपलो श्वास जेजूक तशें पुंकून रसोंक ना भाव भयण एब्राम बयल्या पत्रांत आवस्वरी 1:3 आनी 5 कितें म्हणटा एका एब्राम बयल्या पत्रांत आवस्वरी 1 आनी 3 आनी 5 हो पूत आपल्या बापाची महिमे ओ पूत खाली बरें उत्तर दिवन सांगला बाबा एंड्रून पूत खंयच्या संवसारी मनशाचो न्ही ओ पूत बापाच्याच महिमे सोपर जळ काल बरें कर सांगला तुमकां आयकलां निनी दिल्यात की देवाक आवय आसा जाल्यार हांव पातये येना देवाक बायल आसा जाल्यार हांव देवाक आवय ना बाय ना पूण देवाक पूत आसा खंय तो आयलो म्हूण येता तुमी देवाक आवय ना बापाय सोडा तोच बायल पूण पूत हांव सांगना कितें सांगता देवाचे उतर ऐका हो पूत आपल्या बापाची महिमेसो जितली महिमा बापाची तितली महिमा पुताची जितली महिमा बापाची तितली महिमा पुताची बापाच्याच महिमेसो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे अबा कोण येता तुमकां कोंगणी समजाता तुमकां बापाच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे बापाच्या व्यक्तित्वाचे अर्धे कालदे संपूर्ण परिपूर्ण सारखे तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांभाळता पळयानी उतरान सगळी सृष्टी सांभाळता आनी उपरांत 5वी ओळ दुता भितरल्या कोणाक ते देवान केतना तरी म्हणलें आसा तूं म्हजो पूत दूत पूत गी देवदूत देवाचे पूत गी न्हय आमी देवाची भुरगीं गी देवाची पूत गी न्हय जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत आमी जाता कालच्या शिकवण्यात सांगला कोणें ताका स्विकार केला ते जुवांचे तो आवस्वरी 1:12 ती जल्माली न्ही मनशाच्या सैंबा वरवीं ती जल्माली न्ही रक्तमासाच्या वडणे वरी ती जल्माली न्ही कोणी कुशी वेल्ल्या वरी ती जल्माली कशें देवा तावन ऐका जुवांच्या वांजेलांत आवस्वरी 1:12 ती जल्माली न्ही रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैंबीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं ह्या मनशान कुशी वेली देखून आमी देवाची भुरगीं केदार जाता देवा वरवीं ताचे पयलींची वळ 12वी वळ वास पूण आपणाक स्वीकार केल्या ताका स्वीकार केल्ल्या उपरांत देवाच्या खऱ्या पुताक जेजूक स्वीकार केल्यार मात्र
स्वीकार केल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्या म्हणजे जेजूच्या नावाचे विश्वास दवरलेल्यांक देवाची भुरगीं जावंची हक्क ताणें दिले. त्या मात्र जेजू सगळे एकवटलेल्या वेळार मात्र आमी जाता देवाची भुरगीं. हे सारकें समजून घ्या. देखून देश एकवटांत आसतना तो पोत देव आसूं आमी जेजू एकवटल्यान जाल्यार आमी जाता देवाची. देखून आतां पाटी हेब्रेव चॅप्टर 1:5 खंयच्या दुता भितरल्या कोणाक ते देवान केतना तरी म्हणलें आसा तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला, वा आयच्या दिसा हांवें तुका जेजू जल्म दिला म्हणटा देवाच्या उतर. संवसाराक मनीस जावन येवच्या पयलेंत आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला म्हणटा बाप आतां उपजाला. आतां तुमकां सारकें समजूं एक ल्हानशें एक उदाहरण पळोव. सूर्य वत आनी दग. सूर्य आसा वय मू, वत आसा वय मू, दगी आसा वय मू. वताक सूर्यान जल्म दिला गे. या वत सूर्यातान आयलां उपजालां. या सॉरी जल्म आला म्हणा. ओके जल्म आनी उपजाला म्हणल्यार एकच अर्थ जाता. ओके सूर्यान वताक रचलां गे. न्ही इल्लें चिंत्या कित्याक म्हळ्यार आमचे मदें आसलेली गडबड इल्ली पयस वचाची, नाजाल्यार आमचे परत तर्कच जाता. सूर्य वताक रचता गे. या सूर्य आसा देखून वत सूर्यातान उपजाता. उपजाता वय मू. आतां सूर्यातान वत उपजालां. त्या सूर्यांत उपजाल्ल्या वतांत कितें आसा? दग आसा, उब आसा वय मू. ती उब रचल्या की ती सूर्यातान उपजाल्या. समजता? आतां हें वत गरजेचें, ही उब गरजेची. सूर्याक गी, या वताक गी, या उबेक गी, या रचनेक. वताची गरज, उबेची गरज, या सूर्याची गरज. सूर्याची गरज, या सूर्याक वताची गरज आसा गे. सूर्याक कितें म्हणटा तो उबेची गरज आसा गे ना. पूण या सूर्याची जावन वताची जावन उबेची गरज कोणाक? सगळ्या मनशाक धरलें, मनजातीक धरलें, सुकण्यांक धरलें, जीवदाळींक धरलें, रुखा झाडांक धरलें, हर एका रचनेक, जीव आसल्या हर एका रचनेक. त्याच भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मा त्रिएक देवाची गरज आसा हर एका रचनेक. वत नासतना कितेंय वट जायना. या कितें म्हणटा वाडना. उब नासतना, दग नासतना कितेंय वाडना. देखून उपजाला भाव भयणीनो. देखून हांगा म्हणटा हांवें पुताक जल्म दिला. बापातान उपजाला तो. बापाच्याच सारकें आसो, बापाच्याच महिमेचो परजळ ऐकले. बापाच्या व्यक्तित्वाचे ते संपूर्ण तरान आसा. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1:19 कोलोसियन्स चॅप्टर 1:19. देवाचीच खुशी अशी जाली. देवाचीच खुशी अशी जावन आसली. ताचे आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसली. कोणाची खुशी आसली? देवाचीच खुशी अशी. देवाचेच देव म्हणल्या. एक देव म्हणल्या न्ही घडोवलो देव एकलोच म्हणून. तेकाच देवाची खुशी अशी जावन आसली की ताचे थंय म्हणजे जेरी थंय कोणा थंय? जेजू थंय. आपणाची सगळी संपूर्णता. कोणाची संपूर्णता? बापाची सगळी संपूर्णता. कितेंच उणें नासतना, एक जिकाले म्हणटा चुक्के उणें नासतना बापाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. बिडार करून आसा ताजे थंय. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2:9 कितें म्हणटा? कित्याक ताचे थंय मात्र न्ही आनी कोणा थंय. कित्याक तो एकलो मात उपजाल्लो. दोग पूत नात देवाक. दोग पूत नात, दोग दुवय नात. आपल्या एकल्याच पुताक वय मू. संवसार इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक. आनी एकच आत्मो. एकच आत्मो. कितें तें सांग म्हाका. एक देव, एक आत्मो, एक बाबा, एकच आत्मो. जो संवंजाला 15:20 बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक एकच आत्मो, बापाचो आत्मो. जॉन 15:26.
बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्या स्वताच्या आत्म्या सदमाका शिकय नीतीच्या सूर्या उजवाडपाक स्वताच्या आत्म्या सदमाका शिकय नीतीच्या सूर्या स्वताचो आत्मो सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो देवाचो पूत जेजू बापय पोती पवित्र ते पूण एकच ते संपूर्ण कायद्याचे ते आसा पूण संवसारांत तो मनशा रुपार आयलो जाल्यार जेजूस म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत वचो 3:13 सर्गींत हांव तो आयिल्लो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो आमी खंय जावन आयिल्ल्या जेजू सर्गींत हांव आयिल्लो म्हणटा देवाचें उतर आमी खंय जावन आयल्या देखून मनशांक आनी जेजू सरी करनाकात बाबा भयणी बरें सांगलें सैंबाच्या वटणें तो आयिल्लोय रे बाबा हा बरें सांगलें रक्ता मासा जावन आयिल्ल्यात मनशाच्या खुशेंत जावन आयिल्ल्यात म्हळ्यार कूड पातकी कूड आदांच्या पातका वरवीं पण जेजू सीधा बापा जावन आयिल्लो देखून ताजें तें पाताक ना तो पवित्र भाग्यवंत कथावेन निर्दोशीक आयबावेन निष्कळंक मनशाक मुखार ताजी कूड मुखार दवरनाकात भाव भयणी मनशा रुपार तो दिश्टीक पडलो देखून तो सामार्क ताका मनशा पोता म्हणटा ह्या मातयेवय मनशा पोता म्हणटा मनशाचो पूत कुडींत मात्र कूड मनशांतल्यान उपजाल्ली पूण ताजो सैंब फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:6 Philippians chapter 2:6 सैंबान तो देव देवाचो पूत बापाचो सैंब ताका देवातान बापातान उपजाल्लो देखून सैमान तो देव डिवायन नेचर बापाचें सारकें बापाचें स्वरूप बापाचो सैंब देखून कूड मनशाची जावं पुरो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जेलो वय मू कोण मनीस जालो शब्द मनीस जालो आतां हो शब्द कोण जो म्हणजे वस्वर एक वळी एक वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवासोय आसलो शब्द देव जावन आसलो आनी 14वी वळ आनी शब्द मनीस जालो आतां मनीस जाल्लो हो शब्द जेजू खंय जावन आयिल्लो बापा जावन आयिल्लो वय मू म्हणजे एका कंतारान ना गे शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जालो मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण करून जेजू सर्गाक सोडलो मनशा रूप घेवन तो आयलो वर्ड बिकेम फ्लॅश शब्द मनीस जालो म्हळ्यार कूड मनशाची पूण सैंब देवाचो देखून मनशाक आनी ताका सरी करनाकात भाव भयणी जेजू मनशा सैंबाचो न्ही मनशा सैंबाचो जाल्यार तोय तुजे बरी म्हजे बरी आमचे बरी पातकी जावन तोय रक्ता मासाचो जावन जियेत पूण देवाचें उतार सांगता वळो वाचलें न्ही ताजें तें पाताक ना म्हूण देवाचें उतार सांगता देखून ताका तुजी म्हजी आमची झडटी करचो आवाज कितें आसा अधिकार आसा ताजे तें पाताक ना देखून ताका बापाची पदवी आसा देखून वळो कितें वाचलें माथेवाचो वांजेला वस्वर 28 आनी वळो 18 सर्गा संवसारांत सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका बापान म्हाका सर पदवी दिल्या देखून ताका पदवी आसा तो पवित्र देखून भाग्यवंत देखून तुजी म्हजी आमची झडटी करची ताका पदवी आसा अधिकार आसा उरलां कोणाकच ना देखून आतां पाटये देखून सांग पावल कितें म्हणटा तो येवन काळोखांत लिपोवन आसलेले उजवाडा हाडटलो तो देखून तुजें तें म्हजें तें आमचें तें कितें उणेंपण आसा कितें तें आसूंक नजो तें सकट तो दाखयता ताच्या उतरा मुखांत
कोणी तुझे आता म्हजी वचकत काय तुम्ही सांगची गरज ना. हां हांवें तुमची अस्कत काय सांगची गरज ना. तुजी म्हजी आमची मनीस जाल्यार हर एकल्याची अस्कत काय कोण दाखोवन दिता. कशें दाखोवन दिता. ताच्या उतरा मुखांतर. सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार आमी वाचता न्ही. जुवांस वांजेला वचवर 16 आनी वळू 10 आनी 11 वास. जुवांस वांजेला वचवर 16 आनी वळू 10 आनी 11. निती विशान कित्याक हांव बापाची वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात. निती फैसला विशान कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडलां. हें सर्व तो रुजू करतलो. सगळें तो रुजू करतलो. आतां जेजू बापास अशें गेल्या उपरांत तुजें म्हजें आमचें कितें म्हणटात हें पाताक दाखोवन दिवचें कोणें. देवाच्या उतरा मुखार दाखोवन दिवचें कोणें. हें काम कोणाचें. पवित्र आत्म्याचें. तसो सताचो आत्मो तुका दाखोवन दिव देवाचे उतार. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सत वय मू. सता वरी तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतार सत म्हणटा जेजू वय की न्ही. हें सताक व्हरून पावय वयता कोण. संपूर्ण सताक व्हरून पावयता कोण. पवित्र आत्मो. तरी संपूर्ण सताक व्हरून पावयचें जाल्यार कशें पावयता देवाच्या उतरा मुखांत. देखून देवाच्या उतरा मुखांतरच तुका आनी म्हाका आमचें तें आसलें उणेपण अस्कत काय तो पवित्र आत्मो दाखोवन दिता. होली स्पिरीट कन्विक्ट्स यू. देखून तो जेजून म्हळें तो संवसारांत आसतना हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी. देवाचें उतार कितें करता म्हण तुमकां कळीत वय मू. उज्या सारकें वय मू. खडा पडटा तशेल्या हातोडी सारकें वय की न्ही. प्राण आनी आत्मो कूड आनी आडांचो संद. वाचून काड. एब्राहिम बरयल्लें पत्र वचवर 4 आनी 12. हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 12. देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक ते करे. पाजले दोन दारीचे तलवारी प्रास. चड कातरूंक शकता तसं. प्राण आनी आत्मो. तुजो प्राण कितें. तुजो आत्मो कितें. संद कितें. आडांचो सार कितें. मेकले करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा. पळया न्ही सगळें तो. देखून देवाचे उतार तलवार म्हळ्यार बेश्टें न्ही. देवाचे उतार तुमच्या हातांत कितें जावं दी. एफएस घरान पयल्या पत्रां 6 आनी वळू 16 घे. ऐका 16-17. 16. सदांच बावार्ताची डाल घेया. नश्ट्या दुस्मनाचे उजाबाले पालवंक तुमी सक्तेल्यात. बाचावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हूण घेया. पवित्र आत्मो दिता देणे म्हणजे देवाचे उतार जावं तुमची तलवार. आज भाव म्हण्या देवाचे उतार तुजी आनी म्हजी आमची झडती करता. देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां पयले नितळ करता. तेच देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां खरी वळख दिता बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची. देखून तो झडती करचें काम तुजें म्हजें आमचें न्ही. देखून तो एकलो मात्र संपूर्ण पवित्र परिपूर्ण देखून ताका मात्र तो अधिकार दिला बापान. देखून वाचलें तुवें परत फाटी वाचते हेच्या पयल्या वाचपान. देखून तो येवन काळोखांत लिपोन आसलेले उजवाड हाडटलो आनी मनशांच्या अंतस्करणांतले गूट परगट करतलो. तवळ हर एकल्याक फावो जाल्ली होगलीक देवा तावनच मेळटली. पळया न्ही तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत उर्जीत करचें कोणें. देखून देवाच्या उतरा मुखांत पळया न्ही गी तुका केदाळ मान मेळटलो. तुका केदाळ महिमा जातली. तो जेजू तुज्या जिवितांत येवन तुजें आसलें मेळ्ळें अशुद्धपण सगळें खाण तुका नितळ करतना आशडून पळय न्ही कशें गोवा सोडलेल्या बरी आशडून गोव तो तुप्यांनी व्हरतलो आनी पोल. देखून हांवें सांगलें कसऱ्या डब्बो. गोव कसऱ्या डब्यांत घालना आमी. कितें घालता पोल. गोव तुप्यांनी व्हरतलो. जाकोबाच्या पत्रां वचो 4 जेम्स चॅप्टर 4 आनी वळू 11 तावन ऐका 11 आनी 12. बाबा भयणी वयर कितें बरयलां. एकामेकाची जडती करची. देखून पळय ओशीसी जेजू ओशीसी म्हणटा. पावलान कशें सांगलें जडती करची कोणाक दिल्या बापान पदवी जेजूक. हांव म्हज्या तंत्रस्करणाची जडती करिना. हांगा जाकोब कितें म्हणटा ऐका आवस्वर 4 आनी 11 आनी 12.
भावा बहिणीनो एकामेकाचेर आड उलयनाका एकामेकाचेर आड उलयनाकात. जो कोण आपल्या भावाचेर आड उलयता वा ताची जडती करता तो नियमशास्त्राचेर आड उलयता. नियमशास्त्र तुझी जडती करून दे म्हणटा देवाचे उतार. देवाचे उतार तुझी जडती करून देखो हांगा केवळ देवाचे उतार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां आमी मुखार दवरूं ते देवाचे उतारच तुजी जडती करता. तूं बरो गी तूं खोटो गी तुवें बरें केलां गी वायट केलां गी म्हणलें कोण दाखोवन दिता. जड्जीची गरज ना आमकां कोर्टाची गरज ना देवाचे उतारच दाखोवन दिता. तुज्या अंतस्करणांत कितें आसा तें सक्कड. हाज्या पयलीं आमी आयकलां न्ही किर्तन 119 वळ 9-11 Psalm 119 verse 9-11. एक तरणाटो सोलो ह्या सली आपली साल निर्दोष कशी सांबाळली ऐका. तरणाटो मनीस आपली साल निंगे तरणाटपणार इल्ली आमकां वडण्यो चड. तरणाटपणार आमकां संवसार इल्लो वडटा निंगे आमचे दोळे पुरे संवसार पळयतात निंगे तरणाटपणार. देखून एक तरणाटो मनीस सोलो ह्या सली आपली साल आपले कशी सांबाळली तुज्या उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुज्या उतरांक पाळो दिवन देखून तुजी म्हजी आमची साल सुदार जाय जाल्यार उतराक पाळो दिवन. उडल सांगता हांव उलयल्या उतरां वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ जाल्या उतरां वरवीं. देखून तुजी म्हजी आमची साल पळया न्ही आज आमकां इतलें दोलां जाल्यार नितळ केलां जाल्यार आज आमकां इतलें हाळू केलां जाल्यार कोणें. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. जी उतरा वरवीं मुखार वास. जाकोबाच्या पत्रांत एकामेकाची जडती करची न्हय. जो कोण आपल्या भावाचेर आड उलयता वा ताची जडती करता तो नियमशास्त्राचेर आड उलयता आनी नियमशास्त्राचीच जडती करता. देवाच्या उतरांची जडती करूंक वचना. देवाच्या उतरांची तर्क करूंक वचना. देवाचे उतर कितें आसा तें सत जावं. देवाच्या उतर सत गिफोट कोणाची आपणाची कितें आसा खुशी आसा आपणाची कितें ओपिनियन म्हणटा आमी न्ही. एक ओपिनियन म्हळ्यार आपणाची समजून एक आपणाची एक अभिप्राय ती तुमी तर्क करीत पण देवाच्या उतार तर्क करूंक ना. देवाच्या उतरांचेर तर्क ना. देखून नियमशास्त्र म्हळ्यार कितें हांगा देवाचे उतार नियमशास्त्राची तूं जडती करताय जाल्यार पूण नियमशास्त्राची तूं जडती करताय जाल्यार नियमशास्त्र तूं पाळिना. आनी नियमशास्त्र पाळिनाय जाल्यार पगार नियमशास्त्राचीच तूं न्याय नीत करताय. म्हळ्यार न्ही साबार जाण आमी देवाच्या उतरांची तर नीत न्याय करता. हें सारकें न्ही तें सारकें न्ही हें समान तें समान. देवाचे उतर आमकां भाव भयण देवाच्या उतरांची नीत करूंक न्याय करूंक आमकां हांगा दवरूंक ना. हें सारकें न्ही तें सारकें न्ही. देवाचे उतार आमची नीत करता. देवाच्या उतरान तुजी आनी म्हजी आमची नीत करी जाय. वेगळी आमी देवाच्या उतरांची नीत करी जाय. सारकें चिंतन पळया देवाच्या उतरान आमची नीत करी जाय. देवाच्या उतरान आमकां कितें म्हणटात इंग्लीश म्हणटात द वर्ड ऑफ गॉड हॅज टू कन्विक्ट यू. The word of God has to correct you. देवाच्या उतरान तुका सारकें करी जाय. देवाच्या उतरान तुका सारकी वाट दिसय दाखय जाय. देवाच्या उतरा वरवीं तुका सत कळी जाय जे. आनी उपरांत 12वी वळ तरी पूण नियमशास्त्र दिल्लें देवान आनी न्याय नीत करची देवान. आतां न्याय नीत करची देवान ताच्या नियमशास्त्रा मुखांत ताच्या उतरा मुखांत. जेजू तलवार घेवन येतालो. जेजू एका जाग्यार म्हणटा न्ही हांव संवसारांत शांती घेवन कितें घेवन आयलां कळली तलवार ती न्ही पळय जिशू मारूंक वापरता ती तलवार देवाचें. आतां आयकोनाय देवाच्या उतरांनीच तुजी म्हजी आमची नीत जातली बाब म्हणून. पूण दिलां हांव कोणी हें देवाचें उतार. हें उतार कोणाचें. उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गेंचे उतार ससनाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गेंचे उतार ससनाचे. त्या उतरा मारी पातस तुजी आनी म्हजी आमची नीत जातली. तुका आनी म्हाका आमकां कितें सारकें न्ही कितें सोमा न्ही कितें बरें कितें वायट म्हणल्यार देवाचे उतारच दाखोवन दितले. देखून हांगा तुमकां देवाचे उतार परगट जाता.
नाही संवसारी रितीन आमची कितें काल्पनीक चिंता आपली आमची कितें ओपिनियन जेतना कोणी हांगा तांची ओपिनियन दिता अभिप्राय दिता कांय नाकात हांव सांगता म्हजी जाल्यार म्हजे अभिप्राय कांय नाकात हांव म्हजी अभिप्राय तुमकां दिता जाल्यार घेनाकात देवाचें उतर दिता जाल्यार स्विकार करा आनी कोणी हे भाव तांचे अभिप्राय दिता जाल्यार ना घेनाकात उक्त्यान सांगता आनी कोणाची शिकोवन आयकोन तांचे अभिप्राय तुमी घेता जाल्यार ती घेनाकात कित्याक ती घेतल्यार तुमकां एक दीस देवाचें उतरच तुमची नीत करतले देवाचें उतरच तुजी म्हजी आमची झडती करतले जर तर आमी तांकां आयकोन तांकां मानवच्या खातीर तांचे सांगाता आमी रावचे खातीर तांचे सांगाता वेचे खातीर आमच्या योजना घालचे खातीर देवानच ते नियम शास्त्र दिल्लें देखून ताका नाश करूंक तांगता बचाव करूंक तांगता सगळें ताज्या हातांत आसा आमी देवाची कशी पाळिना जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेना जाल्यार सगळें ताज्या हातांत आसा देखून तूं उगडापणच्या बुकान सांगला न्ही अवस्व 3:15 एकच उन जा ना तण जा शेळमोडो जायनाका जाल्यार कितें करतलो तो तुका तोंडांतून भायर फुक्क करतलो ऐका तुजे विशयान सगळे हांव जाणा तू थंडी न्ही उनी न्ही थंडस वा उनस तू जाल्लोय जाल्यार पूण तू थंडी न्ही उनी न्ही बगार शेळमोडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता पळया न्ही तू शेळोय न्ही काल थंडी न्ही उनी न्ही तू शेळमोडो देखून हांव कितें करता तुका म्हज्या तोंडांतलो भायर उडयता म्हणटा सरस्वती आज बाबा देवाचें उतरां रे आज आमकां नितळ जावंक वाट उक्ते जाल्या कितें गरजेचें न्ही तें सोडूंक आनी कितें चड गरजेचें तें आमी धन रावूंक देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 5 ओल्ड 33 पयलें उपासा विशयान कसलो उपास कित्याक उपास आतां उपास मुखार दवरिना हांव तुमच्या मुखार ह्या उपासा मुखार येपात जेजू उपासा विशयान उलयता कोणाक मुखार दवरता आयका उपासा विशयांतले सवाल आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें जुआंवचे शीस तवळ तवळ उपास कर जुआंवचे शीस आसा तांकां पळया आतां तुमच्या मुखार 2 पंगड आसा जुआंव आसा ताचे शीस आसा जेजू आसा ताचे शीस आसा संवसारी आसा हांगा सर्गीच्या राज्य आसा तुमी खंयच्या राजांत आसात ह्या कोणाचे शीस आसात संवसारी सेवाक एकलो हांगा आसा आनी जेजू हांगा आसा दोगांय कितें दवरलां तुज्या मुखार आमच्या मुखार जुआंवचे शीस तेदाळ उपास करतात पूण तुजे शीस आनी फारिसेवांचे शिसी तशेंच फारिजेवी करतात आनी ताचे शिसी उपास करतात पूण तुजे शीस खातात पूण जेजूचे शीस उपास करिनात खातात आनी पियेतात आनी जेवतात कितें समजलें तुमकां जुआंवचे शीस जावं दी फारिजेवांचे शीस जावं दी साधुसेवांचे शीस जावं दी उपास करतात खातात कितें म्हणटा उपास करतात पण जेजूचे शीस हांगा खातात आनी जेवतात खंयचे सारकें न्ही कित्याक जेजू सवय आसून खातात जेवतात जेजू आयला कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां पातकांत सोडून तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या एकवटान दवरूंक ताज्या मोगांत रावूंक ताज्या उजवाडान चलोवंक ताजी कुरपा आपणावंक ताजे सवय शांती जोडूंक शांती भोगूंक हें सक्कड आसतना उपास कित्याक करचो उपास कोणी करीचे कोणाक हें सक्कड प्राप्त जावना लाभोंक ना तांणी देखून इतलें तूं देवाच्या उतरा मुखांत नितळ जावन सोम्याच्या एकवटांत रावताय सोमी तुका उपास करूंक न्ही सोम्या सवय सेलेब्रेट करूंक म्हळ्यार उत्सवाच्या दिसा वडोल शिकोवन आयकोना कोणी तान येला तर म्हळ्यार अर्थ कितें ह्या इजासाच्या बुकांत देवाचे उतर कांडले कितें तुमी दादोशी जाया हांव दिता तें पक्वानाक हांव दादोशी जाया सोम्याच्या एकवटांत आसाय तर सोम्या सवें जियेतेल देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच कर सोम्या सवें जियेतेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा फाटल्या 30 वर्सांनी एकच एक फावटी हांवें उपास करूं ना
पूण ताच्या पयलीं 33 वर्सां हो कितले पुटी उपास केला हांवें. कितें घडलें तुमकां? फाटल्या 30 वर्सां दोन एकच एक पावटी हांवें उपास करूं ना. उक्त्यान सांगता, निमाण्या शुक्रार उपास करचे पडला. बरें कन्न मटण पळो आनी शीत जेवला. निमाणो शुक्रार कोणाक? संवसारांत आसलेल्यांक. म्हाका जैत असो शुक्रार म्हज्या होऱ्याता सांगाता रावोन जैत असो संभ्रमाचारूंक. पास्काचो आयतार जैत असो आयतार म्हाका. निमाणें जेवण सोम्याच्या सांगाता रावन ताच्या एकवटान रावन जेवचें जेवण म्हाका. आलेले असो शनिवार जिवंतपणांत ताच्या भागीदार जावन जिवसो संतोष आपणावन जिवसो शनिवार म्हाका. वरात म्हज्या सांगात आसा आनी हांव वरेता सांगात आसा. तुमी आसात ना ते तुमकांच विचारात. कोण वरेत? एका दिसाक गी, एका दिसाक गी. ह्या काली वस्ते रेत्या वेळा मात गी. ह्या शुक्रारान सोनवारांक रेत्या गायल्या वेळार मात गी. Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus, Jesus, Jesus when the sun goes down, Jesus, Jesus, Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus, Jesus, Jesus when the sun goes down. देखने मुझे जीवित वाटर लेवल. सकाळी सोम्या सवें दनपारां सोम्या सवें सांजेर सोम्या सवें राती सोम्या सवें उडणी दोन आसल्या वेळार सोम्या सवें उठताना सोम्या सवें. देखून वरात म्हजे सवें आसा. म्हाका सोडून वचूंक ना. हांव उपास करिना. खाली धाकलो दिवचो तुमकां समजता. जेजूचे शिष्य कोणा सांगत आसात? जेजू सांगतात. जेजू कोण तांकां? जेजू आयिल्लोच काल्याक तुका उपाशीं घालूंक, तुका कश्टांत घालूंक, तुका पिडेस्त करूंक, तुका बेश्टोवंक. जेजू आयिल्लो कित्याक? म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दे जेजू, म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दे जेजू, म्हाका पयस कर. धैर्य देता बळ दिता सदां बळटा जिवीत म्हजें सफळ. होरेता काण वरचे दीस येतले म्हणटा जेजू. ऐका कितें बरयलां वास. जेजून तांकां जाप दिली, काजराच्या वोवळ्यांक होरेत सांगता आसतना तुमी उपाशी घालचेत वे. होरेत सांगत आसा, वखाली आसा, न्हवरो आसा, तुमी काजारच्या जेवणाक गेल्यात. वचो ना ते थोडे गाली जेवणाक वचून जेवण मात्र आयल्यात. होरेताकी मेळोना, ओकलेकी मेळना सर. कोणाक पळोवन आयल्यात, पोट भरून आयल्यात. थोडे मातशा मा बरी. पूण खरेंच होरेताक वरेत आनी वखाल नासतना काजाराची ओवळीक ना भावा भयणी. काजार असो संभ्रम ना. तेदा हॉटेलांत वचून जेवल्या बरी. पूण होरेती आसा, वकली आसा, न्हवरो आनी वकल दोगांय आसात. तांचे सांगात वचून जेवतना गम्मत ते गम्मत, दाबासो संतोष, नासनारा नासनारी, लग्न धुवारी. कोणाचे लग्न आसा देखून आज पळय बांद बांदला, काळजा मोवारी. बरें समजता तुमकां. काजारच्या मटण बरें खातात, जेवतात. उपासाची कांय कोणाक चिंता ना, करता ते. ताजे आनी व्हरत वरेत हांगा आसा. तो एका दिसाचो वरेत, दुसऱ्या दिसा गेल्यार तुमकां जेवण घालताय. तो ओकल्याक येवन आनी म्हणाव येता. पूण वो हरेत तसो न्ही. ओ हरेत तसो न्ही. आजी पाल्याई सोमी जेजू तसो काल आज सदां काळ तसो आतां आनी सदां. सोमी जेजू तसो काल आज तसो सदां काळ तसो आतां आनी सदां. सेम
एब्राम बरल्या पत्रां वचप 13 वर्स 8. हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 8. एब्राम बरल्या पत्रां वचप 13 वळ 8. जेजू क्रिस्त हरेत कालितस आजितस सदा सर्वदा जसो आदी तसो आता सदा सर्वदा. तो काल दुसरो आज दुसरो नाही. जांपरो संवसारी रितीन पळयतना गर्दनाच्या कोठान तो बाळोक जेजू, तेंपलान तो 12 वर्सांचो जेजू, आनी खंय पिलाताच्या रावळारान तो 33 वर्सांचो जेजू. आनी जावं पुरो गलिलेच्या सरोवराचेर थंय तडीचेर देवाचे उतार दिताना तो 30 वर्सांचो जेजू. हे बरें मनशाक कुडीक संबंध आत्मीक संबंध मोगासो बांध तुवें बांदलोय, सर्गीचो वैभव तुवें जोडलोय. मोगासो बांध तुवें बांदलोय, सर्गीचो वैभव तुवें जोडलोय. येतो मोगाच्या आत्म्या भरतो मोग म्हज्या काळजा, येतो मोगाच्या आत्म्या भरतो मोग म्हज्या काळजा. हो संबंध जेजू सोय देखून तो सांपाल बेश्टें म्हणटा की रोमागेरां बरोवन आवस्वर 14 आनी 8. रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 8. आमी जियेतां जाल्यार ते सोम्या खातीर, आमी मरतां जाल्यार तेय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्याचेच. आतां सोम्याचो फाल्यां सोम्याचो सदांकाळ सोम्याचो. खेदाळा सोम्या जेजू घोडो सांगलें सोमी जेजू क्रिस्त म्हूण तुवें स्विकार केलाय तर त्या घडयेंतल्यान परत वाचती वळ कोलोसेकारां बरयल्या पत्रां वचून 2 6 आनी 7. सोम्या जेजू कुस्सो तुवें तुजो सोमी म्हणून स्विकार केलाय वय तर ऐका क्रिस्त जेजू सोमी म्हणून स्विकार केला देखून कशें सांगलें जेजूक न्ही क्रिस्त जेजूक. थोडे फावटी इल्ले गुंडाक वसाचे जेजूक न्ही क्रिस्त जेजूक. आतां जेजूक आनी क्रिस्त जेजूक म्हळ्यार कितें फरक? जेजूक क्रिस्त जेजूक आनी सोमी हाजे पडेन सांगलें जेजू क्रिस्त सोमी. थोड्यांक जेजू मात्र क्रिस्त ना सोमी ना. जेजू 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 तांकां क्रिस्त ना. आतां जेजू कोण? क्रिस्त म्हळ्यार कोण? सोमी म्हळ्यार कोण? जेजू म्हणून ताका नांव दितलें वय. मत्तेवाचो सुवांजेला वचपरी 1 आनी 21. मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 21. एक अवंकवा स्त्री एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दितली आनी ताका जेजू म्हणून नांव दितलें. ऐका ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. पूण सोडयलां केदाळा पयलें जेजू आसलो, मागीर क्रिस्त जालो, क्रिस्त आसलो अभिषिक्त जाल्लो, तेल आयिल्लो माखलोलो, पवित्र आत्म्यान भरलोलो, कितें जालो? सोमी जालो. समजाता? पयलें जेजू जल्मातना तो जेजू बाळोक वय मू ताका मागीर कितें केलो? जॉर्दान न्हयत. मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 16-17 कितें म्हणटा? मत्तेवाचो सुवांजेला वचप 3 वळ 13 आनी 16 आनी 17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मानवाला. मात्र न्ही आतां थंय अभिषेक जाल्ल्या उपरांत जेन्ना त्या पवित्र आत्म्याच्या त्या लावण्यान जेजू ताची कितें म्हणटात परगटणी जिनी सुरू करता. मत्तेवाचो सुवांजेला वचप 16 वळ 16 कितें म्हणटा? ओ पेद्रू आसलो जेजू कितें म्हणटा? मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 16. सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. वळख जाल्या थंय जेजू आसलो कितें जाला? क्रिस्त जाला वय मू वय की न्ही. ताजे उपरांत तोच जेजू कुर्सार मरोन जिवन जाल्ल्या वेळार मरी मागदलेन फोंडासाची येवन कितें म्हणटा? म्हज्या जेजूक, म्हज्या क्रिस्ताक, म्हज्या सोम्याक कोणे वेला. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बसवंदार,
रक्ता आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आधार सोमी म्हजो सडवंदा सदांच म्हजो भुजवंदा रक्ता आमकां हर एक दिसा पण हें सत अशें मानून घेतल्यार मात्र जेजून म्हाका सोडयला आनी कशें जावन ताका तेल आयिल्लो मागलो देखून तो म्हजो सोमी जाला केदाळा कुर्सार मरोन रगत वारोन कुर्सार मरोन रगत वारोन कुर्सार मरोन सोडून ताणें केले आपराचो सोन पातकां भोगसून सोडका आमकां रगत वारोन कुर्सार मरोन सोडून ताणें केले आपराचो सोन पातकां भोगसून सोड जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्तो मी शेळी संसाराचे पाप काडून देखून आतां हें सगळें कळीत जाल्या उपरांत आतां मुखार वाचा पोरणे आनी नवे आतां पोरणे आसले ही सतां हे मिस्तेरी एकगूट ही जानवाय आमकां मेळच्या पयलें पोरणे सकड आसलें पुर्वजांत देवान आयिल्लें आसलें आमची भक्त भावार्थ पाती आनी विश्वास पोरणो आसलो की ना आतां नव्या सांगाता दवरीचे की नव्या सांगाता दवरूंक आसा की देखून सारकें समजून घेया वायन जावं पुरो पोरणे आनी नव्यांत आतां वायना विशयांत न्ही तुज्या जिविता विशयांत अर्थ सारकें एका मुखार वास नवे आनी पोरणे नवे आनी कितें पोरणे उपरांत ही कोपारी तो तांकां ही वोपार आतां वोपार असो तुमी वोपार नाकात नवे ही वोपार आमच्या जिविताक वापारीचे पोरनो कसलो डब्बो नवो म्हळ्यार नवें जिवीत पोरणे म्हळ्यार आमचे पातकी पाटलें जिवीत वय मू सांत आगोस्तीन कितें म्हळें यू मे बी यू आय एम नॉट ही तूं तेंचो बाजारी वेशे पूण हांव तो आगोस्तीन तुज्या सांगाता न्हिदलो न्हय आतां हांव कितें जालां नवो जाला हांव नवो आतां नवो जाल्ल्या उपरांत कशें पोरण्यान जिवीत तूं जियेलाय कोणा सांगाता मेळोन तूं जियेलाय कितें पळय खावन पिवन जियेलाय कशें पळय तूं न्हेसोन जियेलाय खंयसर वचून कितें करून जियेलाय तें सगळें आतां नव्या जिवितांत तुवें घेवन येवंक जायना तें सकट घेवन म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हणूंक जायना ह्या औरता सांगात आसा म्हणूंक जायना ह्या औरत म्हज्या सांगात आसा म्हणूंक जायना देखून सी वोपार आनी ती वोपार कितें उपरांत ही कोपारी तो तांकां सांगी लागलो कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हूण नवे लुगट पिंजून कुर्ची करिना कळीत आसा पोरणे वस्त्र पिंजला म्हणून नवो लुगटाचो कुडको तुमी शिवयतात की पोरण्या वस्त्राक पोरनोच कुडको दोन शिवयतात कशें सांगलां पळया नो तें कितें दवरूंक जायना तशें करीत बी जाल्यार नवे लुगट तो पिंजून पाड करता शिवाय नवें घट्ट आसा पोरणे कुंभ जाला तो नो कितें करता पोरण्याक आनी की सड पिंता वडटा आनी की सड पाड जाता पोरण्याक नव्याचो कोपो सामा लागना तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या चामड्या चिलांनी भरिना भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान चामडी पुट्टात नव्या वायनांत कितें आसा जाणा गे पोरनो वायन बरो हें जाला मॅच्युअर जावन तो हांगा कितें जाला फर्मेंटेशन रावला वय मू पोरण्या वायनांत कितें जाला तो पोरनो जाला तंतू येना पूण नवो वायन कितें आसा तंतू जीव आसा दंब आसा तुका बरो दंब मान नव्या वायनांत बरो दंब आसा आनी कितें तातूंत जीव आसा फर्मेंटेशन म्हणटा आमी इंग्लिशान वय मू कित्याक पळय इल्ली कमीर घाल्यार पळय तें पीठ फुगोंत आसता वय मू बेगीन तुमी काडून तुमचे पोळे करिना जाल्यार तुमी इडल्यो करिना जाल्यार कितें जाता बसता की वतून वेता बसता सगळें आसलें पळय भायर घालता हांवें करूं ना जाल्यार इल्लें समजून आसा न्ही तशेंच नवो वायन पोरण्या चिलांनी घालूंक जायना वायन कांय जायना न्ही चिलां पडटात चिलां पिंतात पळय आयका बरीत बी जाल्यार नव्या वायनान चामडी पुट्टात नव्या वायना वरवीं पोरणी चामडी पुट्टात वायन पाजरून वेता आनी तो वायन आसलो कितें चामडी पुट्टाना पाजरून वेता आनी चामडी पाड जाता ती चामडी पाड जातात देखून नवो वायन
नव्या सामड्याची लानी बरी जाई. देखील भाव बहिणीनो नवो वायन नव्या सामड्याची लानी बरी जशें तुजें नवें जिवीत जेजू सवें तुवें जोडलां तर त्या पोरण्या तुज्या जिविता सांगाता तुवें दवरूंक जायना. देखून हांवें सुरवेर तुमकां ते दाखले दिले. पोरण्यांनी नवें आतां नवें घर बांदल्या उपरांत पोरण्या घरांतले पुराण नव्या घरांत दवरतात तुमी सांगा. पोरण्या घरांतले पुरा गुजिरीक दितात वय मू वय की न्ही. नवळे धरले पाक्कास धरले जनेलां धरली बागलां धरली पुराय कोणा दितात गुजिरीक दितात. नव्या घरांत पुराय खाली बांदप मात्र नवें न्ही सगळे नवेंच दवरतात. तुज्या आत्मीक जिवितांत तशेंच जायचे. देखून तो कोरिंथकारांक पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 5:17 सांगता कोणी एकलो जेजू थंय ह्या ओऱ्याता थंय आयला तर देवाच्या उतरा मुखांत नितळ जावन पवित्र जावन भाग्यवंत जावन नवो जावन आयला तर तो पोरनो न्ही आतां तो नवो ऐका. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना पोरनें थंय गेलें आनी सगळें नवें जालां. कोणा थंय जियेता जाल्यार कोणा थंय कोण एकलो क्रिस्ताच्या एकवटांत आसून जियेता तर क्रिस्ताच्या मोगांत आसून जियेता तर क्रिस्ताच्या उजवाडांत जियेता जाल्यार क्रिस्ताच्या कुरपेंत जियेता जाल्यार क्रिस्ताची ती सगळी जानवाय आपणावन क्रिस्ता सारकें जिवीत जोडून जियेता जाल्यार ती एक नवी रचना पोरनें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. देखून आमी म्हणटा हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला. उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 21 वळी 1 ते 3 ऐका. उगडापणाचो बूक अवस्वर 21 21 वर्स 1 to 3. तेद्वा हांव एक नवो आकाश सगळो नवो परिसर नवें जिवीत आनी एक नवी पृथ्वी नवी पृथ्वी जेजू थंय नवें जिवीत जोडल्या सगळें नवेंच जाता. तुजें चिंताप नवें तुजें उलोवणें नवें तुजें कितें साल सोमकन नवी सगळें नवेंच जाता. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी ना पयस पयलेंचें सगळें ना पंच जायचें भाव भयणीनो. पयलेंचें कितें आसा आतां तुमकां एक ल्हानशें साक्ष दिवचें जाल्यार तें 1995 जी रेतीर हांवें केली म्हाका सत कळीत जालें त्या दिसाच हांवें निर्णय घेतलो सप्टेंबरच्या 21 तारखेर. पोरनें कितें आसा म्हजे पुरा डान्साची ती मिस्तायकी धरले म्हाका मेळ्ळे मेमेंटोस धरले सर्टिफिकेट धरले पुरा म्हजे कडेन आसले परत ते अन्य देवाच्यो मुर्त्यो धरल्यो. डान्स करतना मुखार दोन नासतना सगळें पोटली बांदून बरो उजो करून पुरा उदकांत घालून लासून उलपून घाले आनी सांगलें समी आसतना हांव तुजो तूं म्हजो सगळें उलपून घाले. ताज्या उपरांत ताज्या विशयांत ताज्या पळोवंक वचोन ताज्या विशयान उलोवंक वचोन म्हळ्यार नाका तें सगळें नवें जालें. पोरनें आसलें कितें वाचलें तेद्वा हांव एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी ना पयस जाली. सांग आगोस्तीन म्हणल्यार बरें पयलेंचें सगळें गेलें ना पयस जालें. दर्योय नाच जाल्लो आनी कितें तुजें संबंद आसलो तो पयलेचो संबंद तोय ना जालो. आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम देखलें. होरेताक मेळोंक वेचे होकले आतां एका होरेताक मेळोंक वेच्या होकले बरी तें तयार जाल्लें. नेटोन आयते जाल्लें. होरेताक मेळोंक वेच्या होकले बरी तुवें तयार जायचें. ते सर्गा वयले देवात हांव देवून येता. आनी हो होरेत खंय हांव देवून आयला सर्गात हांव देवून आयला देवात हांव देवून येतलें आनी शियासणा कुशीत हांव येतलो एक व्हड ताळो. आतां ताका तुवें स्विकार करतना ताणें तुका स्विकार करतना कितें जाता हो ताळो आतां सारको ऐका. हे परी म्हणालो आतां पणी मनशा मध्ये देवाचें बिडार जालें. त्या दाळा तुजें थंय जाता देवाचें बिडार. तुजें थंय जाता बिडार बापाचें तुजें थंय जाता बिडार पुताचें तुजें थंय जाता बिडार पवित्र आत्म्याचें. आत्मीक हजरपण बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुजें थंय मनांत काळजांत आनी कुडींत. तुजी कूड जाता पवित्र आत्म्याचें तेंपल. तुजें कुळीस तुजी काळीस जाता त्या मोगाचें भंडार. तुजें मोन जाता बापाचें सगळें सत जानवाय आपणायल्लें तें कितें म्हणटात खजान. देखून दैवीक शब्द देवा म्हज्या बापा मोनांत म्हज्या येवन दैवीक मोगा जेजू म्हज्या सोम काळजांत म्हज्या येवन दैवीक आत्म्याये पवित्र कुडीन म्हज्या येवन
बापा पुता पवित्र आत्म्याचे हे आजारपण ह्या रितीन जेच्या एकवटांत आमी आयिल्ल्या जेजूस आमचो संबंध आमी स्थिर केल्ल्या घट केल्ल्या सदांच बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून रावूंक जियोंक तसो देव तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान स्वता वरवीं सुटका दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पितं सुख संतोष समर्पितं गंभीरा समर्पितं आमचे सर्व समर्पितं कष्ट समर्पितं सुख संतोष समर्पितं गंभीरा म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. ही तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपण सगळ्याच्या दावाक सदीस्फोट मानून घे. सर्गीच्या मोगळा बापा ह्या वंड्या वायना सवय आज आमकां समी तुका भेटयता. तुज्या उतरावरी आमचें जिवीत तूं पवित्र कर आनी सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदान ससनाच्या देवा सर्व खळे आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देवन वासूंक फावो ओखाय दोन येतेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार हांव आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्मरान सोंसले मरणाचे जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पयत परजा तुका जोडून घेतली देखून देवतां समेज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी म्हणटा. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्व तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सुसंकवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचे रगत पदकाचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावड तसो गोट परगटुया जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो.
बापा जेच्या मरण आसा ताचे पुनः जीवनपण आमी भक्तीपण वडास करता जिविता सोडी सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पताचे गोष्ट समे सोडून वळखल्या बावडता स्वयं से बावट गट कर कर त्या सेकवटान म्हणजे शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां मरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदूतांनी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सडुंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची बातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतल्या अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोटापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारे कारकेसचे पिडेशेड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तंतले सर तिच्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सुस्निकाय कुशलकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या येण्या बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाणे तिकान आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ तुजे दाराच वडसलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमच्या सव्या आसूं एकामेका शांती दियात आनी शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरतेनी कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वकात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं Jesus मोजोची हर सकाळी सगळ्या संसारात कस्ताचे नाव Jesus निजदे म्हणून सांगता सगळो गांव Jesus मोजोची हर सकाळी सगळ्या संसारात कस्ताचे नाव Jesus निजदे म्हणून सांगता सगळो गांव संसाराचो रस्ता जेजू जावन आसा मनशा रोपीत केलो देव तो जावन आसा संसाराचो रस्ता जेजू जावन आसा मनशा रोपीत केलो देव तो जावन आसा पातकी मनशाक सांगपाक केलो जावन आसा आमचे सोबे सदांच जियोंक आसा Jesus मोजोची हर एक सकाळी गायता ताका सगळ्या संसारात आसता ताचे नाव Jesus निजदे म्हणून सांगता सगळो गांव संसाराचो स्वार जेजू जावन आसा मोगाचो करून उपकार जेजू जावन आसा संसाराचो स्वार जेजू जावन आसा मोगाचो करून उपकार
जेजू जावन आसा दया माया काकलो ताची जावन आसा दुबळ्या धाकट्या काळान ताची दया आसा जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका हांव सगळ्या संवसारांत दसता ताचें नांव जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर एक सकाळी गायता ताका हांव सगळ्या संवसारांत दसता ताचें नांव जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझी खरी वळख तुझ्या पुता जेजू मारी पात तुवें आमकां दिवन सर्गीच्या राजाचे सरगोटो मिस्टर सतान तुवें आमकां कळीत केलें तुज्या उतरा मुखांत तेंचो उतार सत म्हूण मानून घेवन संपूर्ण तरां सुटका जावन तुज्या एकवटांत आसून रावंक जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पद तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स कॅटरसाचेर सेवा दितल्या आसा सेवकांचेर हांगासर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं हो सोन्यांत क्रिस्ताच्या शांती समाधानांत तुमकां धाडटा देवाचे व्हड